Praise the Lord. मोगाळ भाव भयणींनो, आयज आमच्या मदें आसा आमचो भाव पास्टर सावियो आनी पास्टर सावियो मडगांव गांवांत ताची सभा चलता आनी जायते देवाचे उतर तो परगट करता. ताका वळखल्यार जायतो वर्सां जालीं हांव ताका वळखता आनी आयज बरे इम्पॉर्टंट विशयाचेर आयज पास्टर सावियो आमचे मदें आमचे लागीं उलोवचो आसा. तर पास्टर सावियो, आमी फुडें वचचे आदीं आमच्या विशयाचेर उलोवचे आदीं तुजे बद्दल आनी तुजे सभेचे बद्दल आमकां कितें तरी म्हायती दी, कितें तरी सांगून give some information about yourself. Praise Lord. Pastor Bonalak Binbasta, thank you म्हणटा म्हाका इन्वाइट केला म्हूण ते इंटरव्यूक. आनी म्हाका एवढो आसा एक पावट पास्टर बोनलान म्हाका आपले फिल्डोजीन आपले चर्चीन म्हाका इन्वाइट केल्लो. That time it was WWW, right? Yes. Wednesday Word and Worship. Wednesday Word and Worship. And this is the second time I'm coming now. Praise God. So आमगे चर्चीन नाव न्हू Our Lord Jesus Christ Church. Ministry start केल्यार almost like 12-13 years जाले. आनी आमगे चर्ची मेन दोन आमगे हे आहा, दोन पॉइंट्स, दोन आमगे मिशन आसात. ते म्हळ्यार फर्स्ट जे साल्वार जावंक ना, म्हणजे जांकां शुभ वर्तमान मेळोंक ना तांकां शुभ वर्तमान दिवप. आनी दुसरी गोष्ट म्हळ्यार जांकां जी साल्वार जाल्यात, म्हणजे जाणी एक्सेप्ट केला, जी भावार्थी जाल्यात तांची वाड जावप, तांकां वाड करप, तांकां लिडरशिपान वाडोवप आनी ह्या वरवीं तांच्यान दुसऱ्यांकूय सेव करपाक जाता, दुसऱ्यांकूय तांच्यान शुभ वर्तमान दिवंक जाता. सो हे आमगे दोन आमगे मेन आमगे मिशन आमगेलें. आनी आमगे चर्चीन म्हळ्यार मेन द थिंग इज दॅट वी ऑल आर लायक इक्वल. वी ऑल try to see that everyone is in leadership. Okay. We try to see that all preach. सगळ्यांनी देवाचे उतर कोरकोडपाचें, देवाचे उतर दुसऱ्यांक दिवपाचें. भुरगीं पासून व्हडलीं जाणटीं सगळीं दुसऱ्यांची हात धरून मागणें करतात आनी प्रॉफेसी करतात. जावं सगळीं लायक इट्स लायक ऑल आर ग्रोईंग टुगेदर. सगळीं आमी बारबर वाडटात. कित्याक आमकां ह्या टायमार चड आमकां गरज आसा ऑफ लेबरर्स, म्हणजे जे काम करतले वावराडी आमकां चड गरजेचे आसा. म्हणटच मेळटात तांकां आमी वावराडी करतात. प्रेज द लॉर्ड. आनी तें खेरीत कितलें इम्पॉर्टंट जावन आसा की जेन्ना लोक सोबेंत येतात तेन्ना जायते पावटी एक पास्टराचेरूच चड फोकस आसता. पूण तुमी जे कितें करता तुजे सभेंत तें काय बरें म्हत्वाचें, कित्याक तुमी सगलीं वावराड्यांचें काम करतात, सगलीं प्रवचन करतात, सगलीं हिलिंग लेईंग ऑफ द हँड्स आनी हात धरून मागणें करता, प्रॉफेसी करता. आयज ते खेरीत ह्या दिसान, ह्या काळान हें खेरीत गरजेचें. आतां आमी सोबेचें उलयतात म्हणल्यार आयज दोन विशयाचेर आमी उलयतलीं, पूण एक म्हत्वाचो विशय म्हणल्यार साल्वासांव. साल्वासांवाचेर आमी उलयतलीं, पूण साल्वासांवाचे उलोवचे आदीं हांव एक पास्टर आनी तूंय एक पास्टर, आमी दोगांय गोंया रावन आनी गोंयचे भायरूय बी आमी सेवा करता. आनी एक म्हत्वाचो विशय पयलें आमी फुडें वचचे आदीं म्हाका जाय तुवें उलयल्लें तें म्हणल्यार एक वेगवेगळे सोबा ज्यो आसात गोंया और ह्या देशांत और ह्या संवसारांत, हे सोबे मदें एक एकवट आसपाचें हें
खूब म्हत्वाचें. दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट हें हांव मानतां. आनी तुजो विचार ह्या हाचे बद्दल कितें आसा? तर देवाचे उतर म्हणटा की आमी सगळीं एका वेळार आमी देवाची दुस्मानां आसलीं. हं, बिकॉज आमी सगळीं आमी बाकी आसलीं सगळीं आमी दुस्मानां आसलीं देवाची. हं, आनी तरी आसतना देवान आमचो मोग केलो, आमचो सुद्दां आपलो एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. म्हणटच आमचे मदें जायते स्वभाव आसात, जावं थोडे ट्रेडिशनल आसात, थोडे रिलिजियस आसात, थोडे भावाटी आसात, थोडे पेंटिकॉस्टल, थोडे मेन लायन चर्चीस आसात, जायते भाशेन फिरकोसो आसात. आनी मेन म्हळ्यार कोण कितें शिकूं हं, अँड कोण कितें शिकूं, फर्स्ट ऑफ ऑल आमच्यान कोणाचें दुस्मान जावंक जायना. हं, whether it's right doctrine, wrong doctrine, whether they preach Jesus, they don't preach whatever. कोणूय मनीस आमगे दुस्मान न्हू फर्स्ट ऑफ ऑल हं, ह्या हं, संवसारांत. हं, लायक मागीर सेकंडली एक हें आसता की एक फावंडेशन म्हणजे एक बुन्यादी शिकवण आसता, आनी तें म्हळ्यार जेजून आमकां साल्वार केलें. हं, जेजून आमकां कितको साल्वार केल्या, देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो आनी आमगे सगल्यांची पातकांचें फारीकपण जेजून आपल्याचेर घेतलें. हं, सो हें एक फावंडेशन डॉक्ट्रीन आनी तेणें आमकां सोडयलें, आमकां सासणीक जिवीत दिलें. हं, हें जितले फिरगोजो परगट कोत्तात, हं, आमच्यान तांकां बोट दाखोवन म्हणपा ना की हे लोकांक साल्वार करिनात म्हणून. हं, मेन थिंग साल्वेशन, हं. म्हणजे साल्वेशन प्रीच करप. मेन थिंग सो साल्वासांव दिवपाचें गरजेचें तुजे तुजे विचारान. साल्वासांव आनी मागीर दिवपाचें थोड्यो जावन वस्तू आसा. आसात ते भाशेन हं, आतां तुज्या आनी म्हज्या मदें वचून तुमचे चर्चेन आनी आमचे चर्चे मदें वचून जायते डिफरन्सीस आसा, बट सारकें. दॅट इज नॉट अ फावंडेशनल डिफरन्स. लायक वी सारकें. बोथ बिलीव इन साल्वेशन. आमी दोगांय वचपाक जाय की एक पाटी एक मनीस साल्वार जालो जेजू क्रिस्ता वरवीं, हं, तो सदांच साल्वार. हं, सो तेजेर आमगे हें ना. बट हं. अदर थिंग्स आर देर that is not important for salvation. ओय That दुसऱ्यो you can वस्तू preach what you want, I can preach what I want. ओय दुसऱ्यो वस्तू आमचे मदें आमी जाणां बरे भाशेन थोडे भेदभाव आसात शिकोवणीवर. पूण फावंडेशनल तुवें म्हणल्यार एक बुनियाद म्हणल्यार तुमी मानतात की आमी जेजूच्या नांवान आमकां साल्वासांव मेळटा. आमी मानता जेजूच्या नांवान आमकां साल्वासांव. सो ते बुनियाद जरी तर ती बुनियाद आसा जाल्यार दुसरें जें कितें आसा तें इतलें म्हत्वाचें न्हू. भेदभाव भेदभाव हम्म. सगल्या सभेंत कितें ना कितें तरेन आसतलोच. गोंया सुमार 100 सभा आसतल्यो आनी गोंया सुमार घोडे 100 म्हाका पास्टर तेच्यान आसतले. चड आसतले. ओय आनी जाता वेता थंयसर एक वाड्यान गांवान जायते लोक भावाटी जावन जायते सभा स्टार्ट जाल्यात. ओय आनी एक सभा एकामेकाचे जायते भेदभाव आसतले. पूण ह्या भेदभावान तूं म्हणटा की आमी एकामेकाक बोट दाखोवपाक जायना, पूण एक एकवटान आमी बरे क्रिस्तांव भाव भयणां कशीं रावपाक जाय. सारकें? हय. आनी कित्याक केन्ना आमकां दिसता न्हू की आमी जें शिकयतात तें चड बरें वा दुसऱ्यांक फायद्याक पडटा, तेन्ना आमच्यान तें सांगपा जाय की हांव कितें शिकयता तें. सारकें. की समज आमकां दिसता गरजेचें की दुसऱ्याची शिकवण सारकी ना, ओके, हं, आमच्यान जस्ट मेन्शन करपा जाय की म्हाका दिसता हें टिचींग सारकें ना. बट कोणाचे पर्सनल लायफाचेर, कोणाचे तेंगे मिनिस्ट्रीचेर ती कितें करून वागतात, कितें न्हेसतात, कितें हें करतात, हं. तें चड आमी इंटरफेर जावपा न्हू एकामेकाच्या हितून. सारकें. कित्याक जें कितें तूं उलयता तें कांय कितलें म्हत्वाचें. कित्याक जायते दुसरे धर्माचे लोक क्रिस्तांवांक आयज पळयता आनी म्हणटात हे क्रिस्तांव कित्याक झगडटात आनी क्रिस्तांव मदें एकवट कित्याक ना. तर आयज तें तूं जें कितें उलयता तें खूब म्हत्वाचें म्हूण हांवूय मानतां. आमचे मदें जायते भेदभाव आसात, पूण एक आमी भेदभाव धरिनासतना भेदभाव कितें आसा तें पळयनासतना आमचे मदें कितें कॉमन आसा तें धरून आमी फुडें चल्ल्यात आयज हो व्हिडिओ करपाक. आनी जीं कोण आमकां पळयतात तांकां एक शिकोवण
आनी एक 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 शिकोवण साल्वेसांवा बद्दल आमी दिवपाक आयज आयल्या. तर आमचे मदें एक एक पाट पास्टर सावेव तो एक ताचो दुसरो विचार आसा. एक शिकोवणी वयर रॅप्चरा वयर म्हजी एक दुसरी विचार आसा हे शिकोवणे वयर रॅप्चरा वयर. पूण हे भेदभाव आसतनाय हांव लोकांक सांगपाक सोदतां आमी काळजान काळजान मोनान घोडे भेदभाव आसत पूण काळजान आमी एक आसा. प्रेज गॉड. हें सारकें. कित्याक जेजू येयलोलो आमी सगल्यांक एकठांय करपा आनी बायबलाचे पासून जायते फावटी आमी पळयतात की तो जुदेवांक आनी विदेशांक सगल्यांक एक करून गेलो आनी क्रिस्तां भितर आमी एकूच मनीस. लायक वी आर वन मॅन इन क्रायस्ट. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. आयज तें आमी पयलें क्लियर करता आनी आमी आतां फुडें वयता. साल्वेसांवाचे खबर आमी साल्वेसांव हे टॉपिकाचेर हे विशयाचेर आमी उलोवंक सोदता. तर पास्टर सावेव पयले सुवातेर तूं आमकां सांगशी तूं आतां जें करता हें करूंक तूं कसो पावलो? तुजें जर्नी कितें? तुजी टेस्टिमनी कितें? तुजें कशे भाशेन तूं ह्या जाग्यार आयला? एक्चुअली लायक भुरगेपणासून वाडटा एक असो टायम आयलो की म्हाका दिसलें की देवाची सेवा करपाक चडशे लोक मुखार वचनात. सो आनी त्या टायमार आमी रिलिजनान आसतना धर्मान आसतना आमकां कितें दिसतालें की देवाची सेवा करप म्हळ्यार एक पाद्री जावप. ओके. सो वाडटा म्हाका दिसतालें की देवाची सेवा करूंक जायते जाण फुडें सरनात. खूब थोडे लोक फुडें सरतात आनी म्हाका दिसलें की देवाची सेवा करपाक एक बेस्ट वे म्हळ्यार एक यात्नीक जावप. एंड इट वॉज एक यात्नीक जावप म्हळ्यार एक व्हडलें सॅक्रिफायस अशें. आनी हांवें म्हणलें इफ आय बिकम अ प्रिस्ट हांव म्हणजे म्हाका एक देवागे वाट म्हाका कळटलें आनी हांव दुसऱ्यांकूय देवाची वाट हांव दाखयतलों. आनी सो हांव यात्नीकपणाक शिकपाक गेलो आनी हांव जायतीं वर्सां शिकतालो. फर्स्ट हांवें नोटीस केलें कित्याक हांव एवरीडे बायबल रीड करतालो. मुगे पर्सनल प्रेयर आनी मुगे बायबल रिडींग आसतालें. सो एक वर्स हांवें नोटीस केलें की जें ते शिकयतात धर्मा विशीं आनी जें बायबलान आसा तें सारकें डिफरंट, म्हणजे सारकें ऑपोजीट अशें. कित्याक म्हाका दिसपाक लागलें की ह्यो सगल्यो वस्तूंचेर धर्मीक वस्तूंचेर जे देव अलाव करतालो तें करपाक आनी मागीर तोच उलयतालो की म्हाका ह्यो बोली नाकात, म्हाका ह्यो नाकात, म्हाका हें नाका, म्हाका तें नाकात. आनी एक टायम असो येयलो न्हू की हांव थोडे अशे करून जे बॉर्न अगेन प्रिचर्स आसा तेंचे बुक्स हांव वाचतालो. लायक बेनी हिन, जॉयस मायर एंड ऑल. आनी जॉयस मायराक एक पुस्तक वाचतना टिनेजर्स आर पीपल टू तें पुस्तक वाचतना म्हाका साल्वेशन कितें तें म्हाका कळ्ळें. जायते फावटी अशे करून लोक येताले इवन बिलिवर्स टू कम ऑन टू अ डोर एंड म्हणटाले की साल्वेशन प्रेयर हें करपाचें तें करपाचें. लायक नो देन वी हॅव टू डू दीस प्रेयर एंड यूल बी सेव्ड. पूण म्हाका तें समजनासलें लायक हाव कॅन यू जस्ट से अ प्रेयर एंड बी सेव्ड. पूण त्या दिसा जें पुस्तक हांव वाचतालो टिनेजर्स आर पीपल टू जॉयस मायराचें, she explained salvation in a very good way, like that I understood salvation, and that moment was enough for me. I didn't need any more explanation on salvation. म्हाका आनी कोणें येवन सांगपाक गरज पडोंक ना की साल्वासा म्हळ्यार कितें. I just knew that I am forever saved. आनी म्हजें साल्वासा हांव कोणाच्यान काडून व्हरोंक जायना. म्हाका कळ्ळें की जेजू वरवीं हांव साल्वा जालो आनी देवाक खुशाल करपाक देवाक मानोवपाक म्हाका कांयच करपाची गरज ना. पूण म्हाका म्हणजे हांवें लायक नो I should be pleased with God. देवान म्हाका खुशाल करपा लागून तेणें आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो संवसारान म्हाका सेव करपा लागून. आनी आमी चिंताय लायक न्हू देवाक खूश करपा लागून आमी कितें करपाचें. बट इट्स ओन्ली आमचो भावार्थ की तुवें सगलें केलें म्हजे पासून. हांवें कितलें केल्यार पासून म्हज्यान साल्वासांव घेवंक जायना. लोक म्हणटात न्हू साल्वासांव जोडप, तें आमच्यान जोडपा जायना. तें आमी फक्त देवान खूब आमच्या पासून जोडलें. आमी कांय सॅक्रिफायस करपाक गरज ना, कसले रिती रिवाज कांयच करपाक गरज ना. कित्याक जेजूनच आपल्याकूच सॅक्रिफायस केलो आमचे खातीर.
हम्म, लायक ही सॅक्रिफायस हिमसेल्फ फॉर अस. तेणें आमचो आपणेच बलिदान दिलें. हम्म, रॉंग आम केलें हम्म, आनी आमचे मतीन आलो की आम आतां कितें करपाचें, आम कितें तरी चूक केलें आनी देवाक खूश करपाक देव आम पनीश करतलो, देव आम स्वर्गार व्हरपा ना. सो आतां कितें तरी आम दिवपा जाय देवाक फारीकपण स्वर्गार वचपाक. पूण ते पासून सगलें फारीकपण खूब देवानूच दिलें आमचे पासत. सो हम्म, तोच बलिदान जालो आमचे पासत, तोच यादनीक जालो, तोच आमचे पासत सगलें जालो. हम्म, एंड इट वॉज लायक सासणीक जिवीत आमी म्हणटात न्हू, हम्म. सासणीक मिनिंगूच उतराचेर जो कळटा सासणीक इटर्नल, म्हणजे तें कोणाच्यान काडूंक जायना. ना म्हूण मनशाच्यान काडूंक जायना, हम्म. ना म्हूण एक पाटी देवान एक मनशाक साल्वार केलो, देवाच्यान ते देवाच्यान पासून तो साल्वार काडूंक जायना. आनी तेगे मनान केन्ना नाच तें साल्वार काडपाक. हा आनी तर लायक आय केम टू नो दॅट, एंड दॅट वॉज माय वेन आय केम टू नो दॅट हम्म, till today and till forever, like it will be my firm belief. म्हगे एक अखोंड भावार्थो की हांव जाणा हांव साल्वार जाला जेजूक लागून आनी कोणाच्यान तें काडूंक जायना. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. तर तूं म्हणटा की पयले सुवातेर साल्वासांव म्हणल्यार जे कोण जेजूचेर विश्वास दवरतात ती साल्वार जातात, सारकें? विश्वास पासून न्हू, एक थोडे लोक म्हणटाय हांव विश्वास करता देव आहा म्हूण, हांव विश्वास करता जेजू आहा म्हूण. वॉट दे मीन टू से, तेगे अर्थ कितें की एक हिस्ट्री जेजू म्हणलो एक कोण आहलोलो देवान धाडलोलो आपल्या पुताक, हें हांव इतिहास, स्वत मानता. इतिहासान I just believe that there is someone called Jesus. That is not believing for salvation. That is a believing एक स्वत मानप की तो आल्लो म्हणून, तो आहा म्हणून जेजू. ओके, तें तुका ते साल्वार ते करिना. ते लोक फकत मानतात एक इतिहासीक मनीस आसलो आनी इतिहासांत एक जेजू म्हण मनीस आसलो, ते जेजू आहा म्हूण मानप तें खरो विश्वास न्हय. ना, तर म्हणजे कितें साल्वासांव हाका, साल्वासांव? साल्वासांवाक तो खरो विश्वास न्हू. ओके, आनी इवन साल्वासांव. धोर्मान पासून जो लोक जेजू मानताय म्हणटाय न्हू, दे आर जस्ट बिलिव्हिंग इन लायक एक रिलिजियस लिडर असो की देवान आपल्या पुताक धाडलो आनी जेजू मेलो आमचे खातीर क्रुसाचेर. पूण कित्या लागून मेलो तेंका खबर ना. सो बरें, तर दे जस्ट बिलीव दॅट ही डायड, बट साल्वेशन तेंका मेळ म्हूण ती बिलीव कोनाय. दे प्रे फॉर साल्वेशन, दे आर स्टील वेटिंग फॉर साल्वेशन. आनी बिलिव्हिंग फॉर साल्वेशन जिजस म्हणल्यार न्हू, आम स्वत म्हणटा की जेजून सगलें केलें हांवें साल्वार जावपा लागून. आतां कांय करपाक गरज ना, फकत भावार्थ दवरपा जाय की तेणें केलें म्हणून सगलें. तो खरे साल्वासांव, खरे विश्वास म्हणल्यार हें मानून घेवप की जेजू आमचे पासत मेलो आनी आतां आमी कांयच करपाक जायना आमच्या साल्वासांवा पासत, पूण जेजून खुर्सार मरोन तेणें सगलें केलां साल्वासांवा पासत, सारकें? तर जेन्ना आमी अशें जरी तर लोकांक प्रवचन केलें जाल्यार लोक म्हणटा अशें केलें जाल्यार लोक म्हणटा आमच्यान कांय करूंक जायना, आमी वायट करीत रावपाचें, आमी पातक करीत रावपाचें आनी आमी तेरुपर्यंत साल्वार. हो प्रश्न लोक विचारता, तो हाचे बद्दल तूं कितें म्हूण जवाब दिता? देवाचें उतर आमकां हे भशेन मेळटा की जे धर्मान लोक आसात न्हू, जे म्हणटात की कायद्या प्रमाणे कायदे आसल्यार आमच्यान पातक वाटावपा जाता. पूण आमकां कृपा मेळ्ळी म्हणटच लोक पातक करीत रावतले हे भशेन लोकांचें चिंतप आसा. पूण चोवपाक गेल्यार कोण कायद्यांत आसात तेय पातक करतात. सो पातक तूं कायद्या पोंदा आसा वो कृपे पोंदा आसा म्हूण तूं पातकां करपाना, तूं कितें वायट करपाना, हो एक रिजन न्हू, एक कारण न्हू. लोक म्हणटाय न्हू की ग्रेस इज द लायसन्स टू सीन, म्हणजे जेजून सगलें आमगे फारीकपण दिलें न्हू पातकाचें, आतां कितें करपा आतां. एक्चुअली इट इज लायक न्हू, आमी कितें करूंक करपाचें न्हू, कितें वायट आमी करपाचें न्हू, तें आमचेर दवरलेलें आसा, एकल्याचेर दवरलेलें आसा. देवूय कोणाक फोर्स करना, बरें कर वायट कर, कोणाक देव फोर्स करना. पूण कितें जालो की बायबल म्हणटा सगल्यांनी पातक केलें, एवरीवन हॅज सिन्ड, देवाचो उतर म्हणटा. वेदर दे वर ज्यूज और जेंटायल्स, जे कायद्या पोंदा आसात वो स्वयमा पोंदा आसात, नेचरा पोंदा आसात, ते सगल्यांनी पातक केलें. सगल्यांनी पातक आनी केलें. आतां आमी सो जेजू सगल्या पासत मेल्लो आमकां साल्वार करपाक. सो इट्स नॉट अबावट मनीस पातक करतलो पातक करपाना एडवांटेज काडटलो, बट दॅट एटलिस्ट तो मनीस सेव जालो. म्हणजे तो मनीस जाणा की हांव इफेनान वयचो ना.
हम्म, So it's not like no that sin was already there in the world. पयलीं आसलोलें हम्म, कायदे आसोन पासून पातक आहलोलें आनी देवाचो तर म्हणटा की कायदे कायद्यांक लागून पातक आनीक वाडलोलें. हम्म, So people, when you are given a law that do this, do that, लोकांक राग येता आनी लोक पोत्ते करतात. हम्म, बट जेन्ना आमी लोकांक म्हणटा की चोय देवान तुका बक्षिला, देवान तुका पवित्र केला, देवान तुका एक प्रमाणीक केला, हम्म, तूं मागीर चिंतलो लायक यू विल नॉट फील लायक डुईंग समथींग रॉंग, तुका कितें वायट करपाक दिसपाना. सो देर इज मोर चान्सीस की कुरपे पोंदा तुगे पातकां उणी जाताय. हम्म, तुगे बट वेदर इज तूं कुरपे पोंदा आसा म्हूण तूं जेन्ना पातक करून रावंक जाता, हे एक्चुअली क्वेश्चन हे एक्चुअली तो प्रश्न येना एक्चुअली तितून हम्म, इन ग्रेस. हम्म, When Paulan पासून तो क्वेश्चन केला that if you under grace, like should we sin? Certainly not म्हणटा. म्हणजे तें जावपाकूच जायना. कित्याक एक फावटी तूं सारवार जालो, तूं प्रमाणीक जालो. हम्म, आनी तुजे लागीं कितें चूक जाले जाल्यार पासून तूं प्रमाणीकूच उरता. हम्म, तूं एक देव तुका पातकी आसा म्हूण चोयना. इट्स नॉट दॅट तूं तुका पातक जावपाना. पातक मनीस म्हणटच तूं पातक करतलोच, पूण तरी आसतना तूं प्रमाणीक. हो लेबल न्हू प्रमाणीकपणाचो, देवाच्या प्रमाणीकपणाचो, तो तांकां मेळना जी करपाक पोंदा ना. ओके. तर तूं म्हणटा एक पाट जेजूक आमी विश्वास केलो जाल्यार आमी सदांकाळ साल्वार आमचें साल्वासांव परत देवान काडूंक जायना, कोणाच्यानूय काडूंक जायना आमचें साल्वासांव. तर एक पाट हांवें जेजूक विश्वास दवरलो जाल्यार हांव साल्वार आनी हांव केन्नाच इफेर्नांत वचपाना हें तूं म्हणटा. तर हाचे बदल तुजे लागीं पवित्र पुस्तकान कितें बरयल्लें आसा? कित्याक जायतो लोक विचारतलो म्हाका पवित्र पुस्तकान दाखय की हें जें तूं सांगता तें सारकें म्हणून. आमच्यान Romans 3:20-24 in awesome Subhata. Therefore, no one will be declared righteous in God's sight by works of the law. म्हणजे आमी कितले पासून आमी कामां केल्यार, धर्मीक वस्तू केल्यार, कितले आमी बरी कामां केल्यार, देवा मुखार कोणाकूय प्रमाणीक हो टायटल मेळचो ना. म्हणजे आमी प्रमाणीक म्हणून. But now, apart from the law, the righteousness of God has been made known, to which the law and the prophets testified. म्हणजे आता apart from the law, म्हणजे कायदे कुशीन धरून ओके आमकां देवागे प्रमाणीकपण आमकां आतां कळ्ळें. वी केम टू नो द इन लॉवान कितें जाता न्हू कायद्यान तूं कितें चूक करता तुका पनिशमेंट आसता. पोतून चूक करता पोतून पनिशमेंट आसता. आनी कितें चूक केल्यार पोतून पनिशमेंट आसता. पूण हिंग तुका कितें जालें हिंग तुका रायचसनस म्हणजे देवागे प्रमाणीकपण तुका कळ्ळें. देवागे प्रमाणीक म्हणजे तो जाणा तूं चुकी करीत आसा म्हूण तोरी आसतना तेणें आपल्यागे प्रमाणीकपण तुका दिलें. And this righteousness is given through faith in Jesus to all who believe. हें प्रमाणीकपण आम भावार्था वरवीं आमकां मेळटा. ओके सगल्यांक मेळटा. कोणूय भावार्थ दवरता चोय तितल्यांकूय तें मेळटा. देयर इज नो डिफरन्स बिटवीन ज्यूज एंड जेंटायल्स. तर पवित्र पुस्तक म्हणटा प्रमाणीकपण जें आमकां मेळटा तें आमच्या वावरा वरवीं न्हय, कामां वरवीं न्हय, पूण आमी जें कितें करतात ताचे वरवीं न्हू, पूण जेजूचेर भावार्थ दवरल्यार आमकां तें प्रमाणीकपण मेळटा हें तूं म्हणटा. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. आनी कित्याक इट सेज न्हू दॅट फॉर ऑल हॅव सिन्ड एंड फॉल शॉर्ट ऑफ द ग्लोरी ऑफ गॉड. म्हणजे सगल्यांनी पातक केलें आनी देवाचे महिमेसान आमी म्हणजे आमी फॉल शॉर्ट ऑफ द ग्लोरी ऑफ गॉड म्हणजे आमच्यान न्हू देवागे मोहिमेन आमच्यान पावोंक जायनासलें. खंय तरी आमी उरतालीं देवागे मोहिमेन पावपाक. म्हणजे आमी सासणीक जिवीत मेळपाक, आमी स्वर्ग मेळपाक, आमी लायक नो एक इटर्नल लायफ मेळपाक खंय तरी आमी चुकतालीं, खंय तरी आमी मेळनालें वचपाक. बिकॉज ऑल हॅव सिन्ड सगल्यांनी पातक केलें. आनी देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो आमकां सेव करपाक. आतां आमी सेव जावन पासून आमी जर म्हणटाय की आमच्यान साल्वेशनसून पडपा जाता, दॅट मिन्स वी कम बॅक टू द सेम पॉयंट की ऑल हॅव सिन्ड. आनी आमी परतून एक सेवेरा गरज आहा. सो जेजून कितें केलें तें फेल जालें चलना. सारकें, सारकें, सारकें.
Praise the पण आमी Lord. जाणा की जेजू एकूच सॅक्रिफायस फॉर एवर तेका आनी Mm. पोतून आनी सॅक्रिफायस करपाक गरज ना कित्याक दॅट इज अ परफेक्ट सॅक्रिफायस म्हणजे तेणें एक फावटी सेव केलो आमकां आमी सेव जालीं Mm. आनी आमी पडोन मागीर तो पोतून येतलो अशें म्हणून आनी पॉलूय म्हणटा की एक फावटी तूं तो म्हणटा इफ यू फॉल फ्रॉम फ्रॉम आमी पडले जाल्यार Mm. आनी हें ना उपाय ना आमी सेव Hoy. करपाक Hoy. इट डजंट मीन टू से दॅट वी वील फॉल वी कॅन Mm. फॉल तो कितें Mm. म्हणपाक सोदता की आमच्यान पडपाकूच जायना कित्याक आनी उपाय ना सेव करपाक हो Mm. एकू आमकां उपाय आसलो आनी तूं Mm. चिंत देवानी तूं सॅक्रिफायस कोरून Mm. आपल्याचे कोश्ट घेवन रोगोस घालून आमी सेव केला Mm. आनी तो पोतून आमकां घातलो इफेनान Mm. इट्स लायक तो जस्ट रावता कोणा सेव करपाक जाता तो रावताले ही जस्ट Mm. वेटिंग एकलो पासून आयज आउट ऑफ द फूल वर्ल्ड एकलो पासून येयलो तेका राजन तो कितू खुशाल जाता Mm. आनी तो कोणा सोडटलो आणि पवित्र पुस्तक सांगता इंग्लिश भाषेन नो वन कॅन स्नॅच यू आउट ऑफ माय हँड म्हज्या हातींतल्यान तुका कोणाच्यानूच ओडून व्हरोंक जायना. आनी सिंबॉलिकली न्हू आत देवाचो आत म्हणल्यार जेजू गॉड्स हँड मिन्स हा. क्रायस्ट मिन्स साल्वेशन हम्म. कोणी बुडटा जाल्यार आमी हातून आमी सेव करताय कोणी पडलो जाल्यार आमी हातून सेव करताय सो देवान आमी सेव केलो हम्म. सेव केलो आनी आतां कोणाच्यान आमी काडपाक जायना तेगे हातूंतल्यान प्रेज गॉड. तर पवित्र पुस्तक स्पश्ट तरीकेन आमकां सांगता की एक पाट मनीस जेजूचेर विश्वास दवरलो तो केदोय व्हडलो पातकी जावं देव ताका इफेरनांतलो साल्वार करता आनी एक पाटी साल्वार केले उपरांत देखून तो कितेंय पातक केलें जाल्यार देखून तो साल्वार उरतलो तो इफेरनांत वचपाना हें तूं म्हणटा. तर देवागे न्हू केन्ना मोती नासोंक ना की पातकी आसान तांकां इफेनान घातलो तेन्ना एक्चुअली इफेन पासून मनशां लागून करून नासलें सो ओके. नेवर केन्नाय देवागे मोती नासोंक ना की हांव मनशां पनीश करूंक सोदता आनी ते इफेनान घालपाक सोदता अशें हम्म. करून जाल्यार तो म्हणटा जालो की लॉ पुरो हम्म. लोकांक इफेनान घालपाक हम्म. जेजू दिसा कित्याक धाडपा जाय सो हम्म. आनी जेजून सारकें सांगला इन जॉन 3:17 की हांवें म्हणजे देवान आपल्या पुताक संवसाराचेर फॉर्मर मारूंक धाडना पूण तें सारवार करपाक धाडला सो देवाक एक काम फक्त सारवार करपाक हम्म. त्या फॉर्मर ऑलरेडी पडलोलें आसा हम्म. लायक जेजू म्हणटा की दिस वर्ल्ड पीपल ऑफ द वर्ल्ड ऑलरेडी कंडेम पयल्यान तांकां हें आसा ते हम्म. ऑलरेडी अंडर कंडेमनेशन सो ऑलरेडी फॉर्मन पडलोले आसल्या लोकांक तो सारवार करपाक येयलो हम्म. सो तेच्यान लोकांचे फॉर्मॉन घालपाक जायना हम्म. आनी जे फॉर्मॉन आसलो तें त्यान आपल्याचेर घेतलें अपॉन हिमसेल्फ So this is something very important you're saying. जे Yeah. मनशाचे फॉर्मोण मारलोले जे मनशाचेर वायट येवपाचें आसलें जे इफेर्न मनशाचेर येवपा आसलें और कितें म्हणटा तें नीत जी मनशाचेर येवपाची आसली ती सगळें फॉर्मोण पातक आनी वायट जेजून 2000 वर्सां आदीं खुर्सार आपणाचेर घेतलें आनी आतां जी कोण ताचेर विश्वास दवरतात तांचेर फॉर्मोण ना सारकें सारकें प्रेज गॉड. ओके. कित्याक फॉर्मॉन कोणाचें आसता कोण पातकी आसता ताका फॉर्मॉन आसता आमी प्रमाणीक जाल्यात ओके. जो मनीस प्रमाणीक जाला तेजेर आनी कसले तरेचे फॉर्मॉन मारपाक जाता तर आनी जो आतां देव खूद फॉर्मॉन मारिना जाल्यार मनशान फॉर्मॉन मारून कसलो फायदो. तर आमी आयज साल्वासांवाचेर उलयता आनी प्रमाणीकपणाचेरूय आमी उलयलां आनी आमी पवित्र कशीं जातात आमी प्रमाणीक आनी पवित्र कशीं जातात तें मातशें सांगशी तूं कित्याक जायते जाण अशें म्हणटात की तुका पवित्र जावपाक जाय जाल्यार तुवें हें सगळें मानूंक जाय हें सगळें करूंक जाय 10 मानामेंट सारकें मानूंक जाय चोरी नाका आवय बापायक मान दी हें दी तें दी हें सगळें केल्यारूच तूं पवित्र जाता पूण खरें पवित्र पुस्तकान कितें बरयलां नव्या कोरारांत
पवित्र आमी कशे तरेन जावपाक जाता? ऍक्च्युली फर्स्ट ऑफ ऑल पयले फावटीर पावतोक मेन मिनींग ओर्थ पातकाचें म्हळ्यार आमी सेपरेट जालीं देवा कडसून. देव आनी मनीस सेपरेट जाला आनी ते आदोळा टायमासून मनीस सेपरेट जाल्लो. सो ऑलरेडी मनीस सेपरेट आसलो त्या टायमासून. देवागे हेतू कितें की मनशाक पोतून आपल्याशी कनेक्ट करपाक, पोतून घेवपाक मनशाक आपल्याशी. सो तें सेपरेशन इज अ सीन, तें एक पातक. आनी तें एक अपवित्रपण, कित्याक देव पवित्र आनी तूं देवा बारबोर ना जाल्यार यू आर नॉट इन, यू आर अनहोली, म्हणजे देवा भायर आसा. एंड एवरी डावट मनशान जितले फावटी देवाचे डावट केलो की हांवें कितें रॉंग केलें, देव म्हाका खासयतलो, हांवें कितें हें केलें, देव म्हाका पनीश करतलो, हांवें हे भाशेन केलें, आतां म्हाका कायदो पाडपाक पडटलें आनी तें फारीकपण दिवपाक पडटलें. हे सगळे मनशांगे डावट्स दुबाव आसले, तें व्हडलें पातक आसलें. त्या पुलीस खातीर इवन पातक केलें तेन्ना सेपरेटान सांगलें की तें फळ हायल्यार तूं देवा भाशेन जातोली. तेणें तें सोत मारलें. एक्चुली ती देवा भाशेन आसलोली, पूण ते सोरपान एक दुबाव घातलो की तें फळ हायल जाल्यार तूं देवा भाशेन जातोली. सो तेणें दुबावलो आनी हो दुबाव पास जायत गेलो आख्खे संवसारान. सगलो लोक आनी डिफरंट रिलिजन्स हें चिंतात की देवाक आमी हॅप्पी करपा जाय, कित्याक आमी कितें तरी चूक केला. आनी देखून देवाक खूश करपा लागून सगलो लोक कितें ना कितें करतात की तो पवित्र देव, आमी अपवित्र, तो पवित्र देव, आमी अपवित्र. सो आमी देवाक हें दिवंक जाय, तें दिवंक जाय. इट्स लायक अ लॅडर जे ते चोडटाय. पूण कितलें चोडल्यार पासून मनीस पावना देवाशी आपली वस्तूंकी. सो देवान कितें केलें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसारान धाडलो की तुज्यान करूं जायना, तें हांव करता. आनी एक एग्जाम्पल म्हळ्यार बायबलान फिलीप तो नातनाएलाक हाडटा, इन जॉन 1 वी सी दॅट. तो आपल्या फ्रेंडाक हाडटा नातनाएलाक, आनी नातनाएल व्हडलो शिकलेलो आसलो मनीस. सो तेका बायबल म्हणजे ओल्ड टेस्टमेंट म्हणजे तोरा बी सगलें प्रॉफिट्स तो सगलें जाणा आसलो. आनी तेका एक डावट की नाजरेंतल्यान कितें बरें येवंक जाता, लायक वॉट कॅन समथींग गूड कम फ्रॉम दीस प्लेस. लायक तरी आसतना तो गेलो जेजूक मेळपाक. आनी जेजून तेका सांगलें की आय सी बिफोर यू केम आय सॉ यू अंडर द फिग ट्री. तूं हांगासर येवचे आदीं हांवें तुका त्या अंजिराच्या झाडा पोंदा हांवें तुका पळयल्लो. आनी तेन्ना म्हाका दिसता नातनाएलाक एक स्क्रिप्चर उगडास येयलो की बिफोर यू आर बॉर्न इन युअर मदर्स वूम आय न्यू यू. तुमच्यान जाणा आसलो तो खंय आसलो तो. सो he understood that this Jesus is a prophet, like at that moment, and he's a. आनी मागीर जेजू कितें म्हणटा, तो सोत मानता आनी जेजू कितें म्हणटा की इतलेंच न्हू, तूं चोयतलो की आंज बोडवे स्वर्गांतल्यान देंवतात आनी चोडटा तें तूं पळयतलो म्हणून. एक्चुअली जीसस वॉज स्पीकिंग टू अबाउट साल्वेशन. तूं सगलें तूं जाणा तुगे धर्मा विशीं, तूं इतलें सगलें जाणा, ओके, पूण तुज्यान स्वर्गार पावपाक जायना. पूण आतां तूं म्हाका मेळ्ळा देखून म्हणजे तुका साल्वेशन, इट्स लायक एंजल्स कमिंग फ्रॉम हेवन एंड गोईंग अप. इट्स लायक अबाउट साल्वेशन. कित्याक जाकूब आसलो ओल्ड टेस्टमेंटान, तो एक फोटोपी आसलो, एक नागवणो आसलो. आनी असल्या मनशाक देवान हें दर्शन दाखयलें म्हणजे तुका आपोवन सेव करतलो म्हणून. तूं वायट आसतना, एक तूं लायक तुज्या भावाक तुवें नागयलो आनी तोरी आसतना देव ताका दाखयता की आय कॉल यू इज्रायल. एंड लायक ही शोड हिम द वे टू हेवन. At that time, like he had seen Jesus, we can say. It was a prophecy for him. So नातनाएल पासून म्हणजे इट्स लायक शोईंग की आमी कितें केल्यार पासून आमच्यान स्वर्गार वचपाक जायना, आमी अपवित्र आसा. अपवित्र आनी पवित्र देव, अपवित्र मनशां आनी पवित्र देव केन्ना मेळपाक जायना. पूण तोरी आसतना हो पवित्र देव मनशां मदें येयलो आनी आमगे सगल्यांगे पातकां म्हणजे सगळें आमगे मेडसां, सगळें आमगे वायट आसलें तें सगळें आपल्याचेर घेयलें. इट्स लायक सेईंग देव पवित्र आनी तें देवाचें सोब, तो देव स्वर्गार संवसारांत आयलोलो तो अपवित्र जालो. इट्स लायक सेईंग ही डिडंट डू एनीथिंग रॉंग, बट आमगे सगलें मेळेपण आपल्याचेर घेवन तो अपवित्र जालो. आतां कशे तरेन देव बाप आनी देव पूत एकामेकाक मेळपाक जायना, मेळपाक जायना, कित्याक पवित्र आनी अपवित्र. देखून बापान जेजूक क्रुसाचेर ताका सोडलो म्हणजे तूं म्हजो कोणूच न्हू एसो. एंड इट वॉज एक्चुअली लायक एक एक्टींग एशें, म्हणजे चोय मनीस सोडलेलो आसलो अपवित्र आनी हांव पवित्र. मनीस चिंतलो आमच्यान केन्ना मेळपाक जायना. देवान काडलें आपल्या पुताकूच धाडलें आनी मनशाचे प्लेसीचेर तेका दवरलो आनी म्हणपाक ओके आमच्यान आतां मेळपाक जायना.
हम्म, तूं अपवित्र जालो, हांव पवित्र. हम्म, आनी मागीर जेजू क्रुसाचेर मेलो, तेका फुडलो, पूण तरी आसतना देवान आपलो आत्मा धाडून पोतून तेका स्वर्गार घेतलो. हम्म, म्हणजे पोतून तेका जिवंत केलो आनी पोतून तेका स्वर्गार घेतलो. हम्म. इवन दो ऑन द क्रॉस ही हॅड टेकन ऑल द सिन्स ऑफ द वर्ल्ड. सगळ्यांचे सारकें. पातकां घेवन तो क्रुसाचेर मेलो. एक हम्म, एज इफ ही इज अनहोली, लायक एक्चुअली ही हम्म, वॉज होली, बट हम्म, एज इफ ही इज अनहोली. हम्म, जाल्यार असल्या मनशाक हम्म, तो सगळ्या पातक्या मनशां परस चड सगळीं पातकां तेजेर आहे. हम्म, असल्या मनशाक जो देवाच्यान घेवंक जाता जाल्यार पोतून, हम्म. म्हणजे आमकां सगळ्यांक देवाच्यान घेवंक जाता. Praise God, praise God. If we are saved by believing in Jesus, हम्म, that means we have become holy because we have praise met God. God. We are in God now. So पवित्र जावपाक जाय जाल्यार मानामेंत ओ कितें देवाचे नियम ते मानून पवित्र जायनात. ना कित्याक पो- कितले पासून तूं खंय तरी चुकतलोच. हम्म. आनी जाकोबाच्या पुस्तकांत अशेंय म्हणलां की जरी तर तूं सगळे मानामेंत मानले पूण एक मानामेंत तूं चुकलो जाल्यार म्हणजे सगळे मानामेंत तुवें मोडल्यात. हय सारकें. आनी तर हाचो अर्थ हे की मनशाच्यान मानामेंत मानून ओ नियम मानून ओ कितें बरें करून केन्ना मनीस पवित्र जावपाक जायना. आनी ह्या कारणाक लागून जेजू संवसारांत आयलो, तो आमचे पासत आमची पातकां घेवन तो अपवित्र जालो आनी आमकां पवित्र ताणें केलें. एक म्हणप एशें पवित्र एसो जालो. होय, तो एसो जालो. फाल्यां लोक आमकां म्हणपाक की आम देवा जेजू पवित्र म्हणून. होय, सो ही वे ऑफ सेइंग लायक ते होय, ताणें पातोक आमचे ताचेर घेतले आनी ताची पवित्रकाय आमकां दिली आमकां दिली. आनी आमकां पवित्र केलें आनी देव बापा कडल्यान एक करपाक. सारकें. जो वेळ आसून जिवन जालो पळय, हम्म, तो खुशाचेर मता आसतना सारको लायक न्हू आमगे पातकां घेवन तो मेलो. पूण फोंडांतलो भायर सरता आसतना तें सगळें दुयेंस पिडा पातक घेवन तो भायर सरोंक ना. तो लायक फ्रीड फ्रॉम दॅट, हम्म, फ्री जावन तो भायर सरलो. हम्म, सो वेन वी बिलीव इन जीजस, आमचे जेजूचेर स्वप्न येतना आमी जेजू बरोबर आमी मरतात, आमकां आमी भायर सरल्यात त्या फोंडांतल्यान. आमी हम्म, पवित्र म्हणून आमी भायर सरल्यात जेजू हम्म. बरोबर. तर खुर्सार आमी जेजू जेन्ना खुर्सार मेलो आमी बीन जेजू वांगडा खुर्सार मेले. जेजूक जेन्ना फोंडांत पुरलो आमी बीन आमचे पोन्ने जिवीत फोंडांत गेले आनी जेन्ना जेजू नव्यान जिवंत जालो आमी बीन नव्यान पवित्र मनशां कशीं जिवंत जालीं हें तूं म्हणटा न्हय. हय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी हें जे तूं सांगता ताका म्हणटात आमी शुभ वर्तमान. ती कित्याक बरी खबर. बरी खबर. आनी शुभ वर्तमान हें न्हय की हें कोर तें कोर तें कोर तें कोर हो मानामेंत वाग त्या मानामेंत तो एक एग्जाम असो, म्हणजे तूं एग्जाम दिवपा जाय, तूं एग्जाम पास जावपा जाय, एग्जाम दिवपा जाय आनी शुभ वर्तमान म्हणल्यार तूं पास जालो. तर कांय एग्जाम ना शुभ वर्तमानाक. जेजून एग्जाम दिल्ली आमगे परिस्थिती पळोवन हें आनी हांव पास जालें. जे तूं कितें म्हणटा तें खूब म्हत्वाचें आनी म्हाका जाय तुवें हो जो एग्जाम्पल दिला तो परत आमच्या विवरांक दिवचो. कित्याक हो एग्जाम्पल एक सारको स्पश्टपणेन आमकां सांगता कशे भाशेन आमी साल्वार जाल्या, कशे भाशेन आमी पवित्र जाल्या तें सांगता. परत दी हो एग्जाम्पल. आतां एक आमी म्हणटात की बरी खबर, जायते जाण म्हणटात धर्मान पासून लोक म्हणटात की बरी खबर पुरकोवतात, शुभ वर्तमान पुरकोवतात. आनी आमी लोकांक कितें दिसता की आमी वचोन मातशें बायबल वाचलें, मातशें कितें टिचींग दिलें, आमी शुभ वर्तमान दिलें म्हणून. ना, तशें ना. बरी खबर म्हणल्यार कितें, इट्स अ गूड न्यूज, एक बरी खबर. आतां समज तूं एग्जामी रिजल्ट आसा आनी हांव तुका म्हणटा की बाबा तुका मातसो तुजो नंबर दी, हांव वचोन नेटाचेर चॅक करता तूं पास जालो जाल्यार. आनी हांव नेटाचेर चॅक करता आनी येवन तुका सांगतात की तूं फेल जालो म्हणून. इज इट अ गूड न्यूज? ती बरी नो खबर न्हू. नो. पूण हांव तुका सांगता तूं पास जालो म्हणून. दीस इज अ गूड न्यूज.
सारकें. सो आमी लोकांक सांगतात की तूं सेफ जाल ना, तूं साल्वार जाल ना, तूं तूं इफेर्नांत वयतलो. हें सगळें एक बॅड न्यूज. आनी हम्म. खरें न्ही, सामकें आमी सगळीं पातकी म्हणटच आमकां हें सगळ्यान बॅड न्यूज आसलोलें. पूण हय. जेजून कितें केलें, कित्याक आमी कितलें ट्राय केलें, कितले धर्मीक वस्तू केल्यार, कितले मानव्यान पाळल्यार पासून कोणूय आपल्याची वस्तुंकी पास जायना. हम्म. एकलोय मनीस ना जो आपल्याची वस्तुंकी पास जालो. हम्म. हम्म. सो जेजून येयलो आनी तेन्ना आमगे सिटाचेर तो बसलो एग्जामिनेशन हॉलान, आनी हम्म. तेन्ना आन्सर केले आमगे पेपर. हम्म. आनी तो एकलो आसलो जो सगळे आन्सर जाणा आसलो. बायबल हम्म. म्हणटा की तेणें सगळें कायदे सगळें पाळलें जे आमच्यान पाळोंक जायनासलें, आनी आमगे एग्जामिनेशन पास करून तो मागीर रिजल्ट सिन्स आमगे नांव बरयलो आसलो थिंगा, तो रिजल्ट आमकां मेळ्ळो की आम पास जाले म्हणून. आनी दॅट्स अ गूड न्यूज की तूं मागणें करपाक गरज ना, सायबा आमी स्वर्गार पावय, मरणा वेळार आमकां पाव, तूं आमगे साल्वार जावं, हें जस्ट तुवें म्हाका साल्वार केलो, हें हांव सोत मानता. इट्स सो इजी, इतू इजी थिंग साल्वेशन. इट्स लायक लोकांक समजोंक डिफिकल्ट जाता की इतलें इजी कितकोन जावपा जाय. स्वर्गार वचपा वाट कोटीन, अशीर वाट. खरें न्ही, अशीरूच वाट ती. कित्याक एक अशीर दारवंटो, एक अशीर वाट, कित्याक एकलो आसा जो आमकां साल्वार करता, आनी कोण ना. तूं धर्मान गेल्यार तुका हें कोर तें कोर, ती वाट सारकें रूल, तुवें साल्वार जावपा ना. ती अशीर वाट म्हळ्यार जेजू क्रिस्त, एकूच वाट, अशीर वाट. तेका आमी सोत मानलें आनी देखून तें इजी, म्हणजे साल्वेशन घेवप सारकें इजी. तर आनी एक प्रश्न विचारता हांव आयज, आमी समाप्त करचे आदीं एक दोन प्रश्न म्हाका विचारूंक जाय. एक म्हणल्यार जायते जाणांक दिसता की पातकां कुमसार करून बोगसतात. ही खोरी खबर? ओ पातकां हांव कशीं ल्हान आसतना बोगसतात? न्हू, हांव ल्हान आसतना अशें करून एक पाटी हांव चिंतालो, देवाकूय एक पाटी मागणी पासून केलें, तेन्ना हांव सेव आसोना. हांव एक पाटी जस्ट बसून आसलोलो आनी कितें चिंत्तालो, म्हगे स्टडीज कोत्तालो, स्कूल स्टडीज. एक थॉट म्हज्या मतीन येयलें की समज हांव मरपा टायमार हांवें खुमसार केलें ना त्या दिसांनी, आनी थोडी पातकां उरलीं म्हगे खुमसार करपाची, आनी हांव मेलो, हूंय इफेना वयतलो काय. आनी एट दॅट मोमेंट आय मेड अ प्रेयर आनी एक मागणी केली, देवा समज म्हाका त्या टायमार पातकां उरलीं, हांव आतां बोक्सांनी मागोता, म्हाका साल्वार कर. सो दॅट वॉज अ फियर, लायक की मनशा भितर घालप की तुवें तुगे खुमसार केलो जाल्यार तुगे पातकां बोगसतलीं म्हणून. बट कितें जाता न्हू की हांवें एका यादनीक कांय वायट करुंकूच ना. हांवें देवाक दुखयलां, वा हांवें एक मनशाक दुखयलां. हांवें जर देवाक दुखयलां, देवाकूय बोगसोणी मागतलो. हांवें जर मनशाक दुखयलां, मनशाकूय बोगसोणी मागतलो. ते यादनीकान हांवें कांयच करुंकूच ना. हांव ते कडेन कितें हें. सो इट्स लायक डिलींग बिटवीन मी एंड गॉड. सो बिटवीन मी एंड गॉड. आनी देव खूद म्हणटा की ताणें म्हजी पातकां भोगसोलीं म्हणून. जेजू क्रिस्ताचेर आपल्या बापायक सांगता की बापा तांकां भोगोस, ते नकलो ते कितें करतले. खऱ्यांनीच आमी जें कितें चूक करतात तें, आमी केन्ना केन्ना कायदे जावन पासून आमी चुकतात. आनी पूण जेजून आमचो असो मागणें केलें की बापा तांकां भोगोस, ते नकळो ते कितें करतात तें. म्हणजे कोणें ताका, आमी तरी इतलें व्हडलें पातक करूं ना की आमी जेजू क्रिस्ताचेर बाले बिले बी घेवन ताका चाबकां घेवन ताका मारूंक आमी वचोना. इतली देवागे पुताक इतली व्हडली आमी पातक, पूण तांकां जर बोगसोणें मेळ्ळें जाल्यार आमकां बोगसोण ना. इट इज लायक देव बोगशिता. आनी तो चोर आसलो देवागे जेजूगे सायडीन, ताणें जस्ट देवाक सांगलें की जेजू सांगलें की म्हजो उडास कर, तूं वैकुंठान पावतकच. आनी जेजू म्हणटा की आयजूच तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठान आसतलो, टुडे इटसेल्फ. म्हणजे तुका वचोन टेंपलान कांय दिवपाक गरज ना, यादनिकां मेळपाक गरज ना, आतांच. आनी एक पाटी जेजूचो एक आरकाराक मेळपाक गेल्लो, म्हणजे एक आरकाराक हाडलो जेजू मुखार. आनी जेजून कितें म्हणलें की पुता तुजी पातकां भोगसोलीं. तूं कितें म्हणटा तें खूब म्हत्वाचें, आनी कितें पॉयंट आवट करता तें खूब सारकें तूं उलयता की जेजू जो चोर आसलो ताणें केन्ना कुमसार करूं ना जेजू लागीं. ना म्हूण जो आर जावन पडलो ताणें बी केन्ना जेजू लागीं कुमसार करूं ना, पूण जेजून ताका डायरेक्ट म्हणलें. आमकां बाराबसूय मेळटा. बाराबसान तो हॅपी जाला आपल्याक सोडला म्हणून. पूण तेका खबर ना की तेगे प्लेस जेजून गेल म्हणून, आनी बाराबसाक लायक जेजूगे प्लेस बाराबसान गेल म्हणून. तेक सोडलो आनी जेजू क्रुसार मारलो. देखून तेक ही वॉज द बिग थीफ, लायक वन ऑफ द बिगस्ट थीफ.
आनी तो ते जेज केलें सो तेंकां जेजू बोक्सोन मागील ना हम्म, सो संवसारान लोकांक बोक्सोन मागिला वो मागील ना जाल्यार पासून देवान ऑलरेडी सगळ्यांक पात्रां बक्षिलीं पातकां बक्षिलें तर काय बर एग्जाम्पल तुवें दिलां एक म्हणटा ते चोराची मागीर बारबासाची आनी आर जाल्ले मनशाची तो आर जालो मनीस केन्ना बोगसोणें मागना ना म्हणटा कुमसार करिना तेरेपर्यंत देव ताची पातकां बक्षिता आनी प्रॉडिगल सन प्रॉडिगल सन आतां कोंकणीन भाशेन कितें म्हणपाचें कळना म्हाका वेचीक पूत विचित्रपूत वेचीक पूत विचित्रपूत सो वेचीक तो तो देखून जेन्ना तो बापाय लागीं परत येता पवित्र पुस्तकांत खंय बरयल्लें ना की तो कुमसार करता तो येता आनी ताचो बापूय ताका पयस सावन पळेता आनी ताका येवन धांवोन येंग मारता आनी ताका परत ताका बरे भाशेन तो ताचे लागीं वागता तर हें पवित्र पुस्तक सांगता आमकां ओके तर लास्ट एक प्रश्न तुज्या लागीं हांव विचारतां आनी तें म्हणल्यार ह्या काळ हो आतां काळ जाला जायते लोक दुखान आसा त्रासान आसा काळ कसलो म्हणल्यार हें दुयेंस जालां कोरोना दुयेंस ह्या संवसारांत आसा आनी खूब लोक पिडेंत आसा दुखान आसा पूण ह्या दिसांनी कितें जाता तें म्हणल्यार जायते जाणांक दिसता की हें दुयेंस देवान ह्या संवसारांत धाडलां जायते जाणांक दिसता की देव ह्या संवसाराची नीत करता हें पातकाचें फर्मण लोकांचेर तर तूं म्हणटा की आमचीं पातकां सगळीं बक्षिल्ल्यांत जाल्यार हें दुयेंसा वरवीं तूं कितें म्हणूंक सोदता एक्चुअली देव न्हू कोणाचेर दुयेंस धाडना देव कोणाचेर फॉर्मण जे कोणाकूय पनीश करना जोरी आमकां पोन्ने कोरान पासून आमकां असल्यो घडण्यो मेळटात जंय बरयलो आसा की देवान हें धाडलें देवान खास लायली देवान बुट्टी धाडली देवान हें केलें आनी थिंग उतर ते भाशेन बरयल्लें आसा की देवान केलें म्हूण तें देवान न्हू इजिप्टाचेर प्लेग्स धाडले सारकें पण एक्चुअली चोवपाक गेल्यार देव न्हू तें गुन्यांव आपल्याचेर घेता ऑलवेज एक्चुअली मनशान इवन ओल्ड टेस्टमेंट दॅट टायम ऑल्सो नोवाच्या टायमार मनशान रॉंग केलें अँड इट वॉज समथींग टू डू मे बी विथ लायक नो द नेचर एंड ऑल दॅट ते सैमाचे कायदे आसा ते मोडले आनी देखून ते पावस येयलो चोलें जालें इट्स नॉट दॅट गॉड वॉन्टेड टू पनीश पीपल एनी टायम केन्ना देवागे आसूंकू ना मनशाक पनीश करपाक अँड बट एवरी टायम गॉड टेक्स द ब्लेम ऑन हिमसेल्फ लायक एक कडेन न्हू एक थोडे शीस जेजू लागीं विचारतात की हो भुरगो जल्मांत जावन कुड्डो आसा सो तो ते भाशेन कसो जालो ताच्या आवय बापायच्या पातकाक लागून वो ताच्या पातकाक लागून सो एक्चुअली इंतून देवाचें कांय चूक आसूंक ना मे बी ड्युरींग डिलिवरी टायम और समथींग कितें जालां आसतलें तेगे DNA समथींग हेरिडिटरी सम प्रॉब्लम जालो आसतलो तो कुड्डो जालो आसतलो पूण जेजू थिंग कितें म्हणटा न्हू तेगे आवय बापायच्या पातकाक लागून न्हय आनी न्हय म्हूण ताच्या पातकाक लागून पूण म्हाका महिमा मेळचे खातीर एक्चुअली हियर ऑल्सो जीसस वॉज नॉट टेलिंग द एक्झॅक्ट थिंग तो वॉट ही मिन्स टू से लायक देवा महिमा मेळपा खातीर तो कोणाक कुड्डो करतलो करचो ना बट वॉट ही तो कितें सांगूंक सोदता की कोणाक ब्लेम करनाका चल हांव म्हजेरूच घेता ब्लेम म्हाका लागून तो कुड्डो जालो तो बरो जावपा जाय म्हणून सो नो इवन दीस वॉट हॅज हॅपन इन द वर्ल्ड गॉड इज नॉट टू बी ब्लेम अँड इवन मनशाक चुकीक लागून जालो आसता बट स्टील कंट्रीज आर ब्लेमिंग इच अदर कोण हें कंट्रीन केलें हेका लागून जालें तेका लागून जालें इट्स नॉट अ टायम टू ब्लेम एनीबडी बट नो जायते लोक रिकवर जाल्यात जायतो लोक बरो जालो कित्याक इट वॉज वेन वी हर्ड अबाउट दीस वायरस द थिंग वॉज लायक नो इट डिडंट लूक पॉसिबल लायक नो कितू लोक रिकवर जातो म्हणून मेडिसीन आसना हें आसना बट जायतो लोक रिकवर जालो इट सेल्फ शोज दॅट देवान ह्या संवसारांत through some plants or through some chemicals and all, they are already healing dololeं मनशाक लागून. How much God cares for that? That if some medicines are working on people, that means God has prepared and kept those things for them. कितू देव काकूचा, कितू देव मोगाळ. That if he like, he will not do. He doesn't to लोकांक शिकोवपा लागून, बूट शिकोवपा लागून तो कांयच वायट मनशाचेर धाडिना.
तर देवाचें काळीज जें आसा तें सदांच जिवीत दिवपाचें, साल्वासांव दिवपाचें, पेखोवणी दिवपाचें, हें जावन आसा देवाचें काळीज. ना म्हूण लोकांक इफेर्नांत उडोवपाचें, ना म्हूण लोकांक दुयेंसान भरपाचें, वा तांचेर फॉर्मोण मारपाचें वा नीत करपाचें न्हय, पूण तांकां सगल्यांक आमकां साल्वासांव दिवपाचें जावन आसा देवाचें काळीज. हय, तर आनी हं, जेजू म्हणटा न्हू की एक बरें झाड बरें फळ दिता, वायट झाड वायट फळ दिता. सारकें. आमचो देव बरो, आनी हं, देखून तो ताका सगल्यांचें बरें जाय, हं. कांयच ताका वायट नाका लोकांचें. प्रेज गॉड. आनी आतां आमी समाप्त करचे आदीं आनी कितेंय तुका उलोवंक जाय, कितेंय कित्याचेर खंयच्याय विशयाचेर वा कित्याचेर उलोवंक जाय जाल्यार तूं उलयशी मातशें. एक्चुली हो टायम असलो आसा न्हू की आमी दुसऱ्यांक आमी शुभ वर्तमान गूड न्यूज दीत रावूंक जाय. तो कोण आमकां मेळटा आमकां आमी तांकां लोक मानून घेवं वो घेयनाका, हं, आमी तांकां बरी खबर दीत रावूंक जाय. कित्याक देवान कित्याक आमकां जेजून एकूच सांगलां की वचत आनी संवसारांत वचत आनी शुभ वर्तमान परकोट करात, म्हणजे बरी खबर वचून लोकांक सांगात. हं, सो आमकां चड टायम ना आर्ग्युमेंट्स करपाक, हेचे तेचे मिस्टेक काडपाक, पूण आमकां आतां जो टायम आसा, आतां हं, फॉर एग्जांपल आतां हें दुयेंस येयला कितले लोक मरतात. हं, जर तांकां शुभ वर्तमान मेळ्ळोलें जाल्यार ती साल्वार जातली आसली. हं. पूण सो वेन वी आमी चोवपा न्हू की तो मनीस कसलो, तो कोण, तो बरो वायट, एंड जस्ट खंय वी मीट आमी तांकां जी कोण आमकां मेळटात तांकां आमी बरी खबर दीत वचूंक जाय. हं, आनी जेजून सगल्यांक बरी खबर दिली आनी आमी सगल्यांक बरी खबर दिवंक जाय आनी आमी एकामेकाक एनकरेज करपा जाय हं. दुसऱ्यांक बरी खबर दिवपाक. प्रेज This is the गॉड. time we have to stand with different ministries. We have to stand with them, speak good about them. तेचे आमी बरें उलोवंक जाय. स्पेशली जी कोण सारवार करता दुसऱ्यांक, आमी तांकां एक शाबासकी दिवंक जाय. This is the time to encourage. आनी बायबल म्हणटा की encouraging is a ministry. हं, पॉल म्हणटा if you can encourage, then encourage. So हं. हो टायम जेन्ना लोक एकामेकाक संवसारान दुखवलेलीं आसात, हं. आमी तांकां उर्बा दिवंक जाय, एनकरेज करपा जाय, शुभ वर्तमान दुसऱ्यांक दिवंक. एकामेकाक वयर काडपाक जाय अशें तूं म्हणटा. स्पेशली जी कोण मिनिस्ट्रींत आसात, जे कोण देवाचो वावर करतात, तांकां वयर काडपाक जाय अशें तूं म्हणटा. व्हेरी गुड. सो असं बनल तुजें एक म्हाका बरें लागना की देर आर सम थिंग्स बऱ्यो वस्तू आसा जे आमी अग्री करिनात, गवर्नमेंट रॅप्चर एंड हं, इमॉर्टॅलिटी एंड ऑल, हं, बट यू आर सेविंग पीपल, म्हणजे तूं लोकांक गॉस्पल दिता. दॅट्स हं, वाय आय रिस्पेक्ट यू अ लॉट एंड आय हं. लायक नो वेन यू सेड तुवें म्हाका म्हणलें की एक इंटरव्यू घेया म्हणून आय वॉज लायक रेडी बिकॉज one thing I respect about you a lot that you are saving people. प्रेज That is गॉड. the first mission, the priority like of God की लोकांक सारवार या. करपाक. थँक यू सो मच. थँक यू सो मच फॉर युअर कायंड वर्ड्स फॉर मी. तर तुकाय बी खूब देव बरें करूं म्हणटा आयज. आनी आयज तुवें इतलो वेळ काडलो. म्हाका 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 कळोन आयला की तूं रावता सावथ गोवा पूण तूं गेला नॉर्थ गोवा हे इंटरव्यू दिवपाक. आनी तुका खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो वेळ तुवें दिला. आनी दुसरें म्हणल्यार रोखडोच तूं रोखडोच अग्री जालो हो इंटरव्यू करपाक. आनी हें करून तुवें तुजें काळीज दाखोवन दिलें की तुका खरेंच देवाचें शुभ वर्तमान ह्या संवसाराक तुका परगट करूंक जाय. कसलेंच हें एक सेल्फिशनस दवरुनासतना तूं भायर सरलो आनी ह्या इंटरव्यू तुवें म्हजे वांगडा केलें म्हूण हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेंच न्हय, हांव मानून घेतां आयज हें जें कितें तुवें आयज शेअर केलां आमचे लागीं आमकां वयर काडटलें. आनी हांव मानून घेतां थोडे जाणांक साल्वासांवा बद्दल कांयच खबर ना, तांकां साल्वासांवाची खबर मेळटली, तांकां समजणी मेळटली. तांकां जे कोणाक शुभ वर्तमाना वयर समजणी नासली तांकां समजणी मेळटली. आनी हांव मानून घेतां की जायतीं जाण हें आयकले उपरांत देवाच्या जेजूच्या आनीक क्लोज येतलीं, बोगलेक येतलीं म्हूण हांव मानून घेतां. तर परत एकदां हांव
देवक बरें करूं म्हणटा आनी आवडेता तुजेर आनी तुजे सोबेचेर आनी तुजे मिनिस्ट्रीचेर आनी जी कोण तुजे वांगडा तुजे हातीन हात दवरून देवाचें वावर करतात तांचेर खूब देवाचो आशिर्वाद पडो आनी तुमी सगळीं वयर आनी वयर चडो म्हूण हांव मागतां. तर एकदां देव बरें करूं. Thank you so much. God bless you, viewers. Thank you so much for listening this evening, this moment, this episode. Please like, share. Brother Pastor Savio म्हजो खूब बरो इश्ट जावन आसा आनी हांव बरे वर्सां ताका वळखतां. आमचे सभेंतूय तो येवन जायतीं वर्सां जालीं तो येयल्लो आनी ताणें देवाचें उतर दिल्लें. हांव हे एपिसोड बंद करचे आदीं पास्टर सावियोक विचारतां मातशे तांचे सभेचे डिटेल्स आनी तांचें यूट्यूब चॅनल आसा जाल्यार यूट्यूब चॅनलाचे डिटेल्स, फेसबुकार आसा जाल्यार फेसबुकाचे सगळे डिटेल्स आमच्या व्ह्युअर्सांक दिवचे, कित्याक जे कोणाक शिकोंक जाय ताच्या वरवीं ताच्या यूट्यूबार वचोन ताच्या सभेंत वचोन शिकोंक जाता. युट्यूबाचेर तुमच्यान जस्ट OLJCC टायप करपाचो. OLJCC मिन्स आर लॉर्ड जिजस क्रायस्ट चर्च. OLJCC टायप केल्यार तुका आमचे विडियोज मेळटले आनी थंयसर तुमी पळयतले की व्हडलीं जाणटीं भुरगीं सगळीं प्रीच करताय तेजेर आनी आमची सभा आसता जाकनिबान एवरी संडे 8:30 आनी आतां वेर्नाय आमची चर्च स्टार्ट जाल्या. बट आय वूड एनकरेज तुमी जे सभेंत वयतात ते सभांनी तुमी वचत रावात आनी एनकरेज युअर पास्टर्स एंड ऑल. आनी जर तुमी साल्वा जावना, जर तुमी लायक युआर न्यू, यू डोंट नो वीच चर्च टू गो, तुमी नकत की आमी खंय वचपाची, देन यू आर वेलकम टू आवर चर्च. एंड वेन यू कम टू आवर चर्च यू मायट बी डिसअपॉयंटेड. हांव कावन्सिलिंगाक बी बसना, आमचे लिडर्स आसात ते बसतात कावन्सिलिंगाक. दे सीट विथ यू ऑल, दे मीट यू ऑल. सो and those who are in Pastor Vanal Church have to continue going to Pastor Vanal Church. Yes, praise God. So also Pastor Savio has I think do you have a Facebook page? Yeah, we have, but we are not using it much because now we have YouTube. So, Yeah. So but anyways Pastor Savio is also on Facebook. तो फेसबुकार आसा. तुमकां जाय जाल्यार ते कडेन कनेक्ट जावपाक जाय जाल्यार ताचेर लागीं कनेक्ट जावचें आनी कितेंय प्रश्न ताचे लागीं विचारूंक जाय जाल्यार तुमी मुखार वचून विचारचें. पास्टर सावे सदांच फेसबुकाचेर जायते सावियो फर्नांडीस इज वेरी कॉमन नेम. हय. जर हांव सोंपेपणी मेळना जाल्यार फेसबुकाचेर पास्टर फर्नांडीस फेसबुकाचेर वचत मागीर फ्रेंड्सांक म्हाका सोदतात. Oi, so if you cannot connect with him also, तुजे फेसबुकार कनेक्ट जावपाक जायना जाल्यार म्हजे लागीं कनेक्ट जावपाक जाता आनी म्हज्यान तुमकां ताचे लागीं कनेक्ट करूंक जाता. तर आयज हो वेळ जो आसलो खूब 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 बरो वेळ जावन आसलो. जायतें आमी शिकलीं पास्टर सावियो कडेन आनी आयज खरेंच ताचे मिनिस्ट्री जो तो करता ताच्या पासत हांव देवाक आर्गां वखाणी महिमा दिता आनी तुमी जी कोण आयज आमचे व्हिडिओ पळयतात तांकांय बीन तुमच्या पासत देवाक आर्गां वखाणी आनी महिमा दिता आनी तुमकांय तुमचेर बेसांव हांव मागतां. So praise the Lord. God bless you. And Jesus loves you. Take care.